यूथ ऑफ जीएसबी ऑडियन्सांक नमस्कार. मस्त सकड जीएसबी समाजाचे विशय आमी यूथ ऑफ जीएसबी री घालत आसताची. आज तुमकां सांगचे विशय महेश किणी हांगेले. महेश किणी एएलडी ऑटोमोबायल्स म्हणल्यार एक फ्रेंच एमएनसींतू IT projects आनी क्वालिटीचे वायस प्रेसिडेंट जावन काम करता आसाची. हांकां रनिंगांतू मस्त पॅशन. तेजे तरी 2018नांतू सायकलिंग करका म्हळ्यार एक आश येवन मस्त सगळे प्लेसीसाक आनी चमकलेलो आसा. मुंबय देखून गोवा, कोच्ची देखून गोवा अशी मस्त सायकलिंग करून आतां एक व्हडली टास्क हांणी घेतिल्लो आसा. यांची मार्च फस्टाक श्रीनगरा देखून कन्याकुमारीक सायकलारी भायर सरताची. एका तारखेक भायर सरलेले 12 तारखेक भितरी पावका म्हळ्यार एक टार्गेट हांगेल आसा. सुमार 3561 किलोमिटर्सांनी सायकलारी ट्रॅव्हल करताची. हाजे मदें तूं 12 स्टेट मेळ्ळ्यार सुमार 25 सिटीज मेळटाची. इंडिया's longest आनी toughest ultra cycling race across India, Kashmir to कन्याकुमारीचे first edition हें. हाका मस्त प्रॅक्टीस हांणी केलेलं आसा. तुमकां गोत आशिल्ले वरी श्रीनगरांतू टेम्परेचर मस्त उणें आसता. तशीची विंगड विंगड गांव मेळटना थंयचे टेम्परेचर चड जाता वता. अशी मस्त हर्डल्स आशिल्ले हें सायकल जर्नी चंदायर जवळ म्हळ्यार आशी यूथ ऑफ जीएसबीचे. फिट आसका आनी एक पॅशन जावन घेतिल्लें हें टास्क मस्त एडवेंचरस जावन आसतलें. हाका फायनान्शियल सपोर्टय जावका जाता. तशें जावन तुमी एक स्पोर्टाक हेल्प करता म्हण जाल्यार महेश जी किणी हांकां हेल्प करीता. स्क्रिनार दिसता अशें अकावंट नंबर पळोवन तुमकां कितले सहाय करूं इश्ट की तितले सपोर्ट करायची. ह्या संदर्भार आपास आमी महेश किणी हांकां ऑल the best म्हणटा आसाची.